देखून हांवें जायते फावटी मागचें कोणाकय ग्रेस्त जावच्या खातीर हांव मागना, कोणाकच ग्रेस्त करिनाका म्हणजे ह्या संवसारांत. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतार ग्रेस्तांव विशयांत सांगूंक गेल्यार भिरांकूळ. जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता न्ही, आवस्वर 1 आनी वळणू किरकोळ स्थितींत आसलो मनीस कितें करूं? किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां ऊस काडलो म्हूण किरकोळ्यांक ऊस काडता, ओडवीक चिंतू. तशेंच ग्रेस्त ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो. हलके स्थिती पावतात भाव भयणीनो. देखून केदींच ग्रेस काय अशें नाकात. देखून आमी म्हणटा न्ही परत वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सर. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज. तुजी म्हजी आमची ग्रेस काय कोण? आमची ग्रेस काय कोण? सम्याच्या एकवटान तूं खरेंच आसा जाल्यार तुजे वनी ग्रेस्त आनी कोणी ना. सम्याच्या मोगान तूं आसा जाल्यार तुजे वनी ग्रेस्त कोणी. सम्याच्या कुरपेन तूं आसा जाल्यार तुजे वनी ग्रेस्त कोणी. ती जानवाय सर्गीची जानवाय तुवें जोडल्यार तुजे वरनी कितें म्हणटात स्मार्ट म्हणटात न्ही. किर्तन 119 वर्ड 100 कितें म्हणटा. साम 119 वर्स 100 दावीद राय म्हणटा न्ही जाणट्यांक असल्या जानवाय प्रास जाणट्यांक आसा. पळया ह्या संवसारान PhD केल्ल्या मनशां प्रास ते जानवाये प्रास चड जानवाई म्हाका आसा. कोणी दिल्ली? कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां. पळया न्ही जानवाय सोडूंक वाट. ताची आज्ञा पाळ, ताचे उतार पाळ, ताची खुशी पाळ. ताच्या येवजनांत आमी भरते जाता, ताच्या कुशेक आमी खालतीमान घालता, ताच्या वाटो आमी चलता, ताचे संगी आमी जियेता. वो एकवट कसलीच एक कितें म्हणटा तें चिंतना जावन दी, सवाल जावन दी. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता 30 वर्सां खंयचेच सवाल जावन दी, म्हाका फाल्यांची चिंतना हें जावना तें जावना म्हणलें खंत जावन दी, म्हाका दोशी ना. कित्याक पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 5 वर्स 7 कितें म्हणटा? तुमकां जेजूच्या एकवटान खरेंच आसा जाल्यार आज तुमकां कित्याक हांव म्हणटा तुमच्या अंतस्करणाची तपासणी करा म्हूण. कित्याक तुमकां अशें देवाचें उतर काण दिता? तुका खंत आसा जाल्यार तूं एकवटान नाय. आयका सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. कित्याक तस तुमची जतन घेता. तस तुमची जतन घेता.